विसवा उपरांत तुमकां येवकार. सरकारान GIA अंतर्गत काम घेतिल्ले आसा, त्याच मार्फत सुडिये शिवोले आजोबा देवळाचे सुशोभितीकरण कामाक सुरवात केल्या. ह्या कामाचे उक्तावण मंत्री मायकल लोबोच्या हस्तुकी झाले. RDX गोवा खातीर शिवोलेच्यान गौतम शिरोडकर. आयज हे काम सुरू जावपाक म्हाका दिसता आमकां आमचो देवस्थानाचो प्रेसिडेंट आनी तेजे जे मेंबर आसले जाल्यार 11 वर्सां जाली ह्या कामाक आमकां लागली. हो फंड आसलो पंचायत फंड म्हणल्यार GIचो. 4 मिनिस्टर जाले पंचायत मिनिस्टर, कोणूच आमचें काम कांय आयकान आसलें. म्हाका दिसतालें कितें तरी हो गांव आमचो एक सोडिये म्हणल्यार एक सायडीकूच पडटा खो दिसतालो म्हाका. केन्नाच आमच्या सोडियान कसलीच कामां जायनासली. आतां हे पंचायत मिनिस्टर आमचो मोविन गुदिनो, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, आनी लेट जी काल आमची जयंती जाल्या सर मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, हेणी एक काम हातीन घेता आनी करून दिता म्हणून सांगलेलें. जेन्ना झरेपेत्तो शीक जाल्ल्या कारणान ती कामां आमची उरली तशीच रगडात. मागीर आमचो जेन्ना नेय इलेक्शन जालें, नेय मंत्री जालो चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच विनोद पालयेकर आनी सर मोविन गुदिनो हेंच्या आशिर्वादांनी हीं कामां आमकां पंचायत जे GIचे फंड आसलो म्हणून 60-61 लाखाची कामां म्हटल्यार सगळीं आमच्या म्हाज्या घरा कडली जावं आनी मिनिस्टराच्या घरा कडली जावं आनी कोणाच्या लोकांच्या घरा कडली न्हू, सगळीं हीं देवाचीच कामां. एक आजोबा देवस्थान, एक सातेरी देवस्थान, एक साकळेश्वर देवस्थान आनी एक 3 माळांनी रामाचे देवळाचे ब्युटिफिकेशन. हे सगळो फंड आमकां BJP गव्हर्मेंट येयल्या उपरांत आमकां हो फंड मेळ्ळो. एक GIA अंडर हे जे काम सरकारान हातान घेतलेले आसा ते आयच्यान ह्या कामांक सुरू जातली आनी एक बऱ्या तरेचे काम कॉन्ट्रेक्टरा कडेन अपील करता की तेणी बऱ्या तरेचे काम हांगासर करून दिवचे. वो आजोबा देव म्हणटा तो सगळ्या नवसाक पावणारो देव आसा, तेज्या समोर हे जे काम जाता हे काम एक बऱ्या भाशेन जावचे आनी ह्या सगळ्या लोकांक हेचो फायदो मेळचो. आज जर सडयान जर पळयलें जाल्यार नवीन नवीन कामां आमी भरपूर हातीन घेतलेली आसा आनी पंचायत मंडळ बरें काम करता आनी तेंच्या आशिर्वादान म्हणा तेंच्या सहकार्यान म्हणा एक बऱ्या तरेचें काम ह्या सडये मतदारसंघान जाग्या जाग्यार जाल्लें दिसता. आंगणान ब्युटिफिकेशनाचें काम जें आयज सुरू जाता अशी भोगता म्हाका. हिंगा येवन नाल फोडपाक, नाल खूब फुटले आयज, काम बरें जावपाक जाय. ब्युटिफिकेशनाचें काम अंडर GIA फंड आनी कॉन्ट्रेक्टरा कडेन आतां दिसल्ले हांवें बाबा टायल कसले घालतलो तो म्हणलो आमचे रेगुलर टायल. ताका रिक्वेस्ट केला आत्तां हांवें कॉन्ट्रेक्टर खंय रे बाबा हय फाटल्यान हांगा शॉर्ट ब्लास्टीड पेवर घालना. शॉर्ट ब्लास्टीड पेवर घालीत जाल्यार 15-20 वर्सां प्रॉब्लम जावचे ना. 700 स्क्वेअर मिटराचे पेवर आहा हांगा घालपाचे. तांकां जो लिमीट आहा ही अरावंड 500 रुपीज आहा, 400-500 रुपया ते टायल घेतात ते 400 रुपयाचे. हांवें सांगला रिक्वेस्ट केला ताका तूं शॉर्ट ब्लास्टीड घाल, ताका 800 रुपया पडटले, 1000 रुपया पडटलो. हे जे वयले पयशे आहा ते हांव बाब पालयेकर आनी लियो म्हणून आनी सरपंच म्हणून आमी दिता, प्रॉब्लम ना. पूण बरें क्वॉलिटीचें काम जावपाक जाय, कित्याक क्वॉलिटीचें काम करीतूच जाल्यार हिंगा फुडल्या वर्सा लोक म्हणटले हाडटा पेपर बरें घातले. हा आजोबा देवस्थान सिटी दिली. आज आमचो ह्या सभा मंडपार फुडलो ब्युटिफिकेशनाचो कार्यक्रम आसा आनी हो कार्यक्रम आयज साजरो करपाक लागलो. आमचे मायकल लोबो तशेंच आमचे गांवचे आमदार विनोद पालयेकर तशेंच सरपंच कपील तशेंच पंच मेंबर तेंचो स्टाफ हेंच्यांनी सगळ्यांनी पुढाकार घेवन हो कार्यक्रम आतां जाल्लो आसा.